आणि आता टील असेंब्ली 500 मिटर सरावंडिंगाक येनाक म्हणला. सो आमकां दिसलें की ते आमगे आयकना म्हणून आमकां एक दिसलें की चल हे पद्दतीन ना जाल्यार हेणी पूण वचोन थंय आमी हें करपाचें अशें आमी डिसायड केलें. आज परत तुम्ही एकदा पुलीस स्टेशनात पावल्यात, कितें काल तांकां रिलीज करतकीर पुलिसान 35 अंडर नोटीस इश्यू केली BNSS ते कॉम्प्लाय करपाक आमी आयिल्ले. आमगेलो स्टेटमेंट रिकॉर्ड केला, एज पर आर CS रिकॉर्ड केला आनी तांकां आमकां आतां कंडिशन घातला की ते श्युरिटी बोलला आमी, पर्सनल बॉन्ड दिला, श्युरिटी दिला. आनी आतां टील असेंब्ली 500 मिटर सरावंडिंगाक येनाक म्हणला. आनीक 10 to 12 टील असेंब्ली सोंपता म्हणल्यार कुडचड्यार रिपोर्ट करप, कुडचड्या पुलीस स्टेशनार. म्हणजे एवरी टील असेंब्ली असं म्हणलें. म्हणजे असेंब्ली हें जाता तेन्ना सोंपता 27 मार्च असेंब्ली सोंपता म्हणून अशें तर ताजेर बरयला. टील दॅट डे तेंच्यांनी रिपोर्ट करपाक जाय. संडे पासून इन्क्लूड आहा तितून? आयज संडेच न्ही, म्हणजे संडे पासून डेफिनेटली कंटिन्युअस जी आसतली टील असेंब्ली. इन्स्टेड ऑफ पोरवरी तुम्ही कुडचडे कुडचड्यार आमकां पुलीस स्टेशनार हें करप पोरवरी येवपाची गरज ना. फक्त एज एन वेन नीट ते नोटीस धाडटले, नोटीस कॉम्प्लाय करपाक आमी येवपाची गरज तुमकां डेली हाजरी लावची पडटली. थंय हाजरी लावची पडटली टील असेंब्ली सोंपता म्हणल्यार. गेट्स ओवर. ओके. उपेन बाब, हे तुम्ही जे बोर्ड बी घेवन गेले भितर, ते तुम्ही केले ते सारखे केले म्हणटा तुमी? हय, सारकेंच म्हणल्यार कितें आसा, आमी पळय 2 वर्सां जालीं आमी हे बंधाऱ्या लागून गोवोरमेंटाक रिक्वेस्ट करताले. हय. सो गोवोरमेंटान केन्ना आमकां विश्वासाक घेतलें ना, WIDन विश्वासाक घेतलें ना. सो मागीर आमी पोशणा बसले, आमी 25 दीस रावले. 25 दीस म्हणल्यार तूं एक चड कमी दीस न्हू ते. आमची महिला थंय जाणटेली बसता, भुरगीं बसता, सगळे एक गांवचे एक वायट घट्ट म्हणून आमी जे हें आशिल्लें तेका लागून आमी थंय बसताले की गोवोरमेंटान आमकां येवपाचें, विश्वासाक घेवपाचें, एटलिस्ट डिस्कशन म्हूण करपा जाय. जे आमचे आमदार आसा, बाकीचे मिनिस्टर आसा, आमी सगळ्यांक खबर आशिल्लें की आमी थंय बसले कडेन आसा म्हणून. कोणूच पावलो ना. लास्ट एक म्हणटा तशें एक फ्रस्ट्रेशन म्हणूंक शकता की आमी एक डिसिजन घेतलो की चल हांगासर आमी ते सपोज हांगा येना जाल्यार आमी थंय वचोन पूण एटलिस्ट तांकां जागयतले. सो त्या इंटेन्शनान आमी हें केलें. आमकां खंय कशें प्रॉपर्टी डॅमेज करपाक नाका आशिल्ली गव्हर्मेंट जाल्यार आनी खंयचें वायलंस करून आमकां नाका आशिल्लें. आमी जस्ट एक पेपर एक घेवन गेले आनी आमचे थंय आमी मांडलें. ते हितून पळयत जाल्यार चडशे मंत्र्यांनी म्हटलें की फातर हाडूं शकता, फाल्यां ब्रीच ऑफ सेक्युरिटी जाल्यार फातर हाडूं शकता, फातर मारूं शकता, अशें केन्नाच जावंक ना म्हटलें. तेय मातशें स्वता गोंयचे मुख्यमंत्री फिरियस जाले हेचेर. खुबशे भाशणां पयलेच तुमी कशे तरेन हे केलें, तेचेर तुमकां कितें म्हणपाचें? ना पळय कशें आशिल्लें, आमचें इंटेन्शन तशें नाशिल्लें. आतां कोण फातर हाडटले हे हाडटले तेंची सेक्युरिटीचे प्रॉब्लेम. आमी जस्ट पेपर घेवन गेले. पेपरान काय कोणाक कितें हार्म करूं शकना काय ना. आमी जे बल्सां घातले आनी घेवन गेले आनी ते दाखयलें. आमगेलें आनी कांय इंटेन्शन नाशिल्लें. आमी पेपर उडयले ना सुद्दां. थंय कशें तांकां डिसरिस्पेक्ट जावपाक आमी कितें उडयलें ना सुद्दां. आमी तें दाखयलें आनी आमचे मागीर पेपर तेणी काडून घेतले. सो आतां बाकीचें कितें आसा, जे मटेरियल कोण व्हरता ते तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू. जे सेक्युरिटी आसता ते तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी चॅक करपाची. म्हणजे तुमी कोणाच्या पासाचेर गेल्ले? खंयचे पास लागता तेका? हय, आमी दीपक पावसकर सराक हें केल्लें. सो तेणी मागीर ते अरेंज केल्ले. जे आमचे विजय सर आसले तेणी पास अरेंज करून आमकां दिल्ले. हां, विजय सरदेसायचे हितून गेले तुमी. आमची इंटेन्शन तांकां कोणाक खबर नाशिल्लें कितें आशिल्लें कितें ना. आमी जस्ट एक पळोवपा म्हूण गेल्ले आनी आमचे 4च जाणां भितर हें आमचे भितरच आशिल्लें की आमी थंय करपाचें. तांकां हातूंत कांय हें ना. तुमी बरोवन हाडलेले काय थंयच बरयले तुमी? कितें ते जे बोर्ड हाडलेले तुमी? प्रिंट आमी सावड्डे आमगे शॉपार काडलेले. सावड्डे आमची प्रिंटींग शॉप आसा, थंय आमी ते काडलेले. हां, ऑलरेडी तुमी काडून हाडलेले. प्रिंट आमी काडूनच घेवन येयल्ले. ओके. तुमकां अशें कित्याक दिसलें की वचोन असेंब्लीन हें दाखोवपाचें, म्हणजे बोर्ड दाखोवपाचें, कित्याक लागून दिसलें तुमकां? ना, आतां जस्ट हांवें तेंच सांगलां न्ही. कित्याक आमी थंय 25 दीस आमी थंय बसले कडेन आशिल्ले. प्लस आमी 2 वर्सांच्यान हे बंधाराचो जो इशू आसा तो चलतालो. ते हांगा खणटाले, थंय खणटाले, गांवां इन द हार्ट ऑफ द विलेज ते हें करताले. सो लोक सगळे भयभीत आशिल्ले. आमकां दिसतालें की आमच्या मनाक बी 100 क्वेश्चन आशिल्ले गोवोरमेंटाक विचारपाक, WID विचारपाक. आमी कितले लेटर केले ते आमचे कडेन सगळे आसा एविडन्स. सगळे आसा आमचे कडेन कितें केलां कितें ना तें. सो आमकां दिसलें की ते आमगे आयकना म्हणून आमकां एक दिसलें की चल हे पद्दतीन ना जाल्यार हेणी पूण वचोन थंय आमी हें करपाचें अशें आमी डिसायड केलें. तो तुमी सगळीं दारां तुमी खटखटायलीं पूण तुमकां कांय उत्तर येना म्हणून लास्टाक तुमी विधानसभेन येयले. हय, खंयच उत्तर येयलें ना, खंयच मेळना आमकां. सो तेका लागून आमी विधानसभेक वचपाचें आमी 4च जाणांनी डिसायड केल्लें. हें कोणाकच खबर नाशिल्लें.
कळ्ळें. सो आमी तें केलें तेंचे दोळे ओपन करपाक. तो तेन्ना तुमी त्या टायमार म्हाका तुमी सांगता ते प्रमाणे तुमी एक प्रेजेंटेशन मागताले हय. की ह्या बंधाऱ्याचें प्रेजेंटेशन दिवचें म्हणून. आतां सरकारान एक नोटिफिकेशन काडलेलें आहा 14 तारीख 3 हें आहा मंडपान एक प्रेजेंटेशन तुमी कितें करतले? तुमी सहभागी जातले वा तुमी कितें हें पळय करपाचें? आतां कशें आसा, कालच तें आमी आयकलां आमचो फेसबूक थ्रू नाल्यार तें आयकलां की प्रेजेंटेशन आसा म्हणून. कळ्ळें. आजून तेजेर आमी कांय डिस्कशन केलें ना. पूण म्हाका एक सरकाराक विचारपाक जाय, तुमी आतां 2 वर्सां काम चालू केलें ऑलरेडी, तुमी अर्द्या पावले, सगळे प्रोसिजर केला, सगळें केलां, थंय जमीन घेतल्या, हें घेतलां, आनी आतां तें प्रेजेंटेशन दाखोवन कितें यूज आसा? हें फालतू न्हू. तुमी बिल्डींग थंय बांदली अर्दी केली अशें सांगता आनी मागीर तुमी दाखयतले अशें जालां तशें जालां. हें म्हाका तेंगे प्रोसिजर सारकें दिसना. तुमी हो प्रोसिजर आशिल्लो तो स्टार्टींग करपाक जाय आशिल्लो. आनी आमगेले हेणें WIT मिनिस्टरान जे स्टेटमेंट काडला, आमदारान स्टेटमेंट काडला, 10 जाणां व्हरोन 15 जाणां व्हरोन तेणें सांगचें ऑफिशियल आमकां दाखोवचें, कोणा मिनिट्स आमगेले गांवचें आमी दाखोवचें, मिनिट्स आसा कितें आसा हेजेर कितें आसा तेतून दाखोवचें. तें म्हणटा न्हू प्रेजेंटेशन दाखयलां हें दाखयलां, तें कोणाकच दाखयलें ना. हें सगळें फेक स्टोरी सगळी क्रिएट करून थंय सांगता. आमी डायरेक्ट ओपन सांगलां. तो तुमी पार्टिसिपेशन करपाच्या बाबतींत तुमी सगळे उलयतले आनी मागीर हय डिसायड आमी करतले. कितें आसता आमचे सगळे गांवचे लोक पळय, आमचे गांवचे पुरते ना हें आतां कुडचडे आसा, सावड्डे आसा, सांगेर आसा, हे 8 गांवचे 3 मतदारसंघाचे 8 गांव आसा. 8 पसून 10 गांव आसात. संगमेश्वर टील संगमेश्वर धरून सकयल आमगे सावड्डे आमचे पुरुषमारो देवळा कडेन हे सगळे लोकांक विश्वासान घेवपा पडटलें. हें आमचे कडेन आतां सिंगल अशें हें कांयच ना. आमी डिसिजन घेवपाक पूण तुमकां टायम आहा. टायम आसा. एक वीक सुमार आसा न्ही. तें करपाचें बसपाचें ना वचपाचें, लोकांचें सगळें मत आयकतलें आनी तेन्ना डिसिजन जातलें. तर जेन्ना तुमी असेंब्लीन गेले आनी तुमी ते हें दाखयलें प्लॅकार्ड दाखयले तेन्ना तुमकां एक टॅग दिवपाचो प्रयत्न केलो गव्हर्मेंटान टेररिस्ट म्हणून. पूण मागीर आमी दुसरो भाग पयलो. दुसरो भाग जो पयलो जेन्ना तुमी गांवान गेले तेन्ना तुमकां एक हिरो हे वेलकम केले. कितें दिसता तुका? हय तेंच म्हणटा न्ही. पळय आतां कशें आशिल्लें आमगेलें जो हें आशिल्लो तो जेन्युइन आशिल्लो इशू. आमचो पर्सनल नाशिल्लो. आख्खे गांवचे 8 गांवचे इशू आसले आनी तांकां आमी म्हणटा तशें रिप्रेजेंट करताले. कळ्ळें. सो तो टॅग दिला. आतां तेंची कशें कितें आसा तें आमकां खबर ना. आमी कालच हांवें स्टेटमेंट केलां आमी कितें गन घेवन गेले ना कितें बॉम्ब घेवन गेले ना कसलें आनी नायफ घेवन गेले ना. आमी गेल्या कशें पेपर सिंपल घेवन गेल्या. तें समज आमी घेवन गेले आमकां थंय साडयता आशिल्लें. थंय कितें मेडल डिटेक्टर सगळें आसा तें तुमकां खबर आसा. कळ्ळें. आमकां तशें वायलेट करपाचें, प्रॉपर्टी डॅमेज करपाचें गव्हर्मेंटाचें कांयच इंटेंशन नाशिल्लें. आमगेलें जें म्हणजे तुमचो हेतू आसलो फकत तुमचो दाखोवपाचें. कितें आमचे सगळे थंय आशिल्ले, मिनिस्टर आशिल्ले, आमदार आशिल्ले, CM आशिल्लो, सगळे आशिल्ले. सो तांकां तें दाखोवपाचें इतलेंच आमचें हें आशिल्लें. कित्याक ते सोबत एकदां सुद्दां आयिल्ले आमचे थंय एजिटेशनाक जाल्यार आमगेलें हें आमी वसंक नाशिल्ले. इवन आमदार सुद्दां येयल्लो हेजे स्क्रॅपाचे मागीर सोडून दिता. म्हणजे तुमकां समज आयकलेलें आनी मागीर तो इशू तेणे घेवन गेल्लो सोड आशिल्लें. पूण कोणूच येयले ना. तुमी सांगा, तुमी आमच्या जाग्यार आशिल्ले, तुमी कितें करताले? मनशाले एक मनस्थिती कित्याक आमचे पडोन गेल्ला. आमचे थंय महिला बदले कडेन 80+ थंय महिला येता. ती बावडी कशी भशेन येता, तेंची मेडिसीन चलता. आमकां तेंचेंय बीन खूब टेन्शन जातालें की बाबा कितले दीस येतले आनी कशें येता. तांकां लागून आमी तो एक म्हणटा तसो एक मेंटली आमी एक डिसिजन घेतलो. फ्रस्ट्रेशना म्हणून शकता तुमी गांवा खातीर. तर आतां आमी दुसरें म्हणत जाल्यार तुमी सगळे BJPचे कार्यकर्ता. खंय तरी सगळ्यांनी सांगलेलें आहा आमकां की तुमी सगळे BJPचे कार्यकर्ता जावन पासून तुमकां एक टेररिस्ट म्हणून तुमकां कशें दुखलें? तेंच म्हणटा कशें आसा, सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना आमगे 3 मतदारसंघां 3 मतदारसंघां आमदार आमगे BJPचे आनी आमी थंय सगळे BJPचे. आमगे जो मिरावाक जो पर्टिक्युलर वार्ड नंबर 9 विलेज पंचायत सावड्डे होय BJPचो. थंय फळ्ळे म्हणून आसा तोय BJPचो. मागीर हे सायडी पोंटेमळ आसा, उडेल आसा. हे तुमी हें करा, डिटेल करा, सर्च करा की सगळे BJPचेच आसा. सो आनी सगळ्यांक खबर, आमदाराक खबर ना, हे आमचे गणेश भाऊ खबर ना, सगळ्यांक खबर आसा. आमी कितलीं वर्सां जालीं तो डॉमिनेट करता BJP थंय. पूण खंय तरी अशें आयकोन आनी तें सुद्दां CMा कडेन आयकोन आमकां मातशें वायट दिसलें. कित्याक बाकीच तेणें कितें करूं आशिल्लें एग्रेशनाक चल तें डिस्टर्ब वायलंट केलां आमी तें अशें म्हणल्यार डिस्टर्ब केलां हें बरोबर आसा. पूण हो टेररिस्ट वर्ड हो आमकां खंय तरी हर्ट जालो सामकोच. आनी हें आमकांच पर्सनल न्हू, हे 3 मतदारसंघ न्हू, हे फूल गोंया म्हणलेल्या भशेन आमकां अशें दिसलें. आनी सगळ्याक लोक विचारता आमी टेररिस्ट काय म्हणून, BJPचे कार्यकर्ता ते टेररिस्ट काय म्हणून अशें सगळ्याक क्वेश्चन पडलां. आमी कांयच वायलंट कांयच केलें नाशिल्लें न्हू. सो आमी आनी तशें कितें आमी घेवनूय बी गेले नाशिल्लें. पूण CMा कडल्यान आयकोन आमकां खरेंच एक खरें काळजा एक वायट दिसलें आमकां. काल तुमकां गोमंतक भंडारी समाज सपोर्ट दिवपाक येयला आनी तेणी ऑलरेडी डिमांड केलेलें आहा की हें जें उत्तर तेणी यूज केलां CMान तें फाटीं घेवचें म्हणून. तुमचें कितें आहा? हय सारकें. कित्याक पळय हे 3 मतदारसंघां म्हाका दिसता चडांत चड आमी हिंदू आसा.
प्लस भंडारी समाजूय जितले आसा जे भंडारी समाजाचे आसा सो तेंकाय ते खंय तरी त्याने आमकां सीएमान जो आमकां अशें वर्ड यूज केलो सो तेंकाय दिसलें की चल आमी सपोर्ट करया कित्याक ते आमगे प्रेसिडेंट आशिल्ले सगळे आशिल्ले सो दिसता न्हू तें की आमकां म्हणलें म्हणल्यार तेंकाय म्हणलेशें जालें कळ्ळें तुका आतां आमगे सुभाष शिरोडकर सर आसा तोय भंडारीचो समाज तेणें आमचे केन्ना समजून घेतलें ना बाबा हें कशें कितें तें सो सगळ्याक एक ते दिसलें तेंकाय दिसलें की आमकां सपोर्ट करचें म्हणून तो आयलो तो भंडारी समाजान जेन्ना तुमकां सपोर्ट केला दिसता तुमकां तेजो आतां पेज पडटलो गव्हर्मेंटाचेर भंडारी समाज जालेच आमगे बाकीचे आमगे जी संस्था आसा ही बाकीचे आमगे जे प्रायवेट आसा कोणी तर आसा तेणी बीन आमकां एनजीओज आसा बाकीचे जे सोशल वर्कर आसा थंयचे बिझनेसमॅन आसा बरे बरे तेणी आमकां सगळ्यांक सपोर्ट दाखयले कडेन आसा स्पेशली आमचे कुडचड्या वयली धर तेणी आमकां सगळ्यांनी सपोर्ट केले कडेन आसा ताका लागून पयर तेणी सुद्दां एक दिसाचे एक वराचे शॉप्स आमची क्लोज दवरली कितें आमकां एक सॉलिडेरिटी दाखोवपाक आमचे बद्दल गांवचे बद्दल कितें आनी मेन कशें आसा पयलीं स्टार्टींग कितें जालो हो गांवचोच एक मिराबाग गांवचोच कोण तरी दाखयलो आमकां जेन्ना तूं स्टडी केली तेन्ना आमकां हो सगळें एफेक्टेड आसा पण एक हांव जाल्यार बंदार म्हागे जाल्यार पर्सनल हें जालो हांव बंदार म्हणना हो मिनी डॅमूच हो 400 कोटी म्हळ्यार कितें बारीक न्हू तो एमावंट ह्यूज एमावंट तो 1 आनी 2 लाखां कितें ते पेवर्स न्ही तो सो हें आमी जेन्ना स्टडी केली तूं रिसर्च केलो तेन्ना आमकां कळ्ळें जेन्ना आमी लोकां मुखार मांडलें लोकांक हें समजलें आनी आमचें पटलें म्हणून लोक आतां इतलो तर रावले न्ही आमी कोणा तरी फोर्स करून आपयलें ना कितें कसलें आनी कितें हें करून आपयलें ना काय कोणा आनी कितें एक्सपेक्टेशन ना आमी क्लियर हें आसा की आमचें मत आसा की आमच्या गांवां हो बंधारो नाका हो सावड्डी धरून सांग्या धरून हो बंधारो नाका हो बंधार जालो जाल्यार आमगे कितें आमी एफेक्टेड जातलें हें आमी मांडले कडेन आसा आनी आमचे कडेन सगळे एविडन्स आसा आनी आमी ते खंयी प्रूव करूं शकता पण येता ते इलेक्शनाक तुमी परत चिंततले पळय आतां कशें आसा इलेक्शना टायम हो खूब issue आसा पॉलिटिसायज करचो न्हू मेन म्हणल्यार आमी आनी हितून आमचे कोणी पॉलिटिकल सपोर्ट आमकां केन्ना सपोर्ट घेतला आमी जे हितून चळवळ चल्ल्या ते सगळे जनरल हें आसा मेनल बाबा खबर आहा मेनल बाबा स्टार्टिंगच्यान आमच्या वांगडा आसा आमी थंय पॉलिटिकल कोन्ना हें केलें ना आमगे एक्सपेक्टेशन कितें आशिल्लें पॉलिटिकल सायडीन तर कोणी आमकां सपोर्ट करता आतां पावसकर सर तो आतां पॉलिटिकल हेका तेका आपयलो ना तुमी घेयना पॉलिटिकल कोणाक पॉलिटिकल हितून 1% पसून कांयच ना पावसकर सर आयलो सो तो कितें पॉलिटिकल म्हणून येयलो ना तो आमचो एक्स हें आशिल्लो एमएलए आशिल्लो तोय इफेक्टेड आसा सावड्डी तेकाय लागता दडे आसा बाकीचे सावड्डे आमगे वता आसा तेकाय लागता सो तो तेणें आमकां पाठिंबा दिलो इतलेंच ओके सो पॉलिटिकल करचें न्हू कांयच आनी आमी जाक रिक्वेस्ट करता लोकांक धर बाकीचे कोण आसा ते आमचे की पॉलिटिकल हें हाडनाकात आतां विजय सर आयलो विजय सर एक आमचे ग्रेवन्सीस आयकोपा लागून येयलो आमी ताका कितें मुद्दाम आपयलो नाशिल्लो काय तें सगळे ऑपोजिशनाचे लोक आयले आपू आयिल्ले काँग्रेस आयिल्ले बाकीचे सगळे आयले कडेन आसा आरजी आयिल्ले सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट दिले कडेन आसा आतां सिनियर सिटीजन हांच्या मदें आनी तुमचे आमी पळयलां पळय जे यूथ आहा आनी सिनियर सिटीजनूय आहा दोनी भागाक येवन तुमी हें आतां चडवड फुडें वता पूण तुका कशें दिसता जेन्ना एक सिनियर सिटीजन जावन तुका हो स्टेप घेवचो पडलो आतां म्हाका पळोवपाक गेल्यार तुमकां आतां अशें दिसोंक लागला पॉलिटिकल लेवलार खंयच्या लेवलार ना आज सिनियर सिटीजनाचीच गरज आसा जाल्यार म्हाका दिसोंक लागला कित्याक आज आमी कितें म्हणटा पॉलिटिशनाक यूथ वचपा जाय हें वचपा जाय अशें म्हणटा कित्याक ते काम एक्टीव फास्ट आसतात बरें काम करता अशें म्हणून दिसता पूण जेन्ना खंय तरी एक यूथ जो एक पॉलिटिशना भितर येता आनी तेका विचारांक खंय तरी मातशें कमीपण दिसपा लागता आमकां कमीपण येता खंय डिसिजन घेवपाक कित्याक लागून हें तेन्ना आमकां दिसून येता बाबा हें युथाचें हें काम इतलेंच काय तांकां एक बरें विचारान काम करपाक समजना काय तेन्ना मागीर आमकां अशें दिसता की एक सिनियर सिटीजन आसा तेणी तितून भितर सरून हें करपाक जाय अशें दिसता आमकां ओके यस